Like, subscribe, and get notified. Velle self-help groups have been successfully cultivating strawberries for many years with the support of the Atal Gram Development Agency, attracting tourists and boosting the local economy. This initiative has drawn many tourists to the village, who buy strawberries directly from farmers, ensuring profits for the self-help groups. 7-8 वर्सां जाली वेल्ले सांगे हे गावांतली ज्यो महिला मंडळ आसा त्यो हांगा हे गावांक स्ट्रॉबेरी रोवपाचे काम करतात. आता पळोवंक शकतात ह्याय वर्साक तेणी स्ट्रॉबेरीची जी फार्मिंग आसा ही केल्ली आसा. तेंचे म्हणणे आसा की स्टार्टिंगाक 2 वर्सां तेणी ही कशी रोवपाची स्ट्रॉबेरी हेची ट्रेनिंग घेतली आणि त्याचे नंतर ती स्वताक रोवपाक लागली. ह्याय वर्साक तुम्ही पळोवंक शकता तेणी स्वता ही सगळी रोयल्ली आसा. तेंचे म्हणणे आसा की हे जे सगळे प्लास्टीक यूज जाता तशें पायपा उदक कशें रोपे कशें लावप हे सगळे तेणी शिकून घेतलेले आसा आणि ते शिकून घेवन ती रोयतात आणि पीकय बरी काडटात. हांगा पळोवंक शकतात हांगा टुरिस्टय भरपूर येतात. तेंचे म्हणणे आसा की जी स्ट्रॉबेरी हांगा पिकता तितली ते टुरिस्ट ते घेवन वयतात त्या खातीर तांकां ही जी स्ट्रॉबेरी आसा ही बाजारांत विकपाक मेळना आणि वर्सान वर्स तांकां हेजो जो फायदा आसा हो तांकां मेळटा. तशेंच तेंचे म्हणणे आसा की पयलीं जनावरांचे त्रास जाताले ह्या वर्सा तेणी खंय तरी सरी मारल्यात त्या खातीर जी मोठी जनावरां येताली ती येना. बारीक बारीक जनावरां खंय तरी पोनांतल्यान येता आणि खंय तरी थोडी डॅमेज जाता. पयलीं इतली डॅमेज जायना आणि सरकाराचो जी मदत आसा ही तांकां पूर्णपणे मेळटा अशें तेंचे म्हणणे आसा. आणि जमीन कमी आसा त्या खातीर तांकां स्ट्रॉबेरीची जी फार्मिंग आसा ती वाडोवपाक मेळना अशें तेंचे म्हणणे आसा. केले रोवपा स्ट्रॉबेरी आमी ऑक्टोबरांत लायले. तेज्या पयलीं आमकां एक सगळें काम करून घेवचें पडटा. शेण बीण घालून सगळें माती खणून घेवची पडटा आनी मागीर कमेस करचें पडटा. बानी करपा बानी करून मागीर झाडां येयली म्हणटकीर आमी लावपाक कमेस करता. ऑक्टोबरान लायता. पिकपाक केन्ना स्टार्ट जाता? पिकपा मागीर डिसेंबरा मेळटा लास्ट विकान अशें. आतां पयला रोपी तुमी भायल्यान हाडटा? रोपी भायल्यान हाडटा म्हळ्यार हांगा आमचे कडेन टायम ना न्हू करपाक. आमगे दुसरी कामां आसता आनी आतां ह्या फुडले कडेन पळयता आमी करपाचें. आनी तुमकां आतां पयलीं आतां कितलीं वर्सां जालीं तुमकां? आमकां हें करपा 3 वर्सां जालीं. पयलीं 1 वर्स आमी भाजी केल्ली. 4-4 वर्स जालीं. ओके. आतां तुमकां शिकोवपाक पडटा परत? आतां पयलीं ट्रेनिंग दिली तुमकां? आतां ट्रेनिंग दिवपाक ना आतां ट्रेनिंग दिवपाची गरज ना. आतां आमी सगळें पळोवन सगळीं जाणा आसा आमी. आतां कितली फार्मां आसा हांगा? हांगा 3 आसा. आतां रोवपाक खंयचे पयलीं जाल्ले मागीर तुमकां कितली वर्सां जालीं? आमकां ती 4 वर्सां जालीं. आनी ते पयलींची पयलींची ती म्हणटा ती पयलीं कितली 2-3 वर्सां पयलीं लायिल्ली. म्हळ्यार सगळें टोटल 7 वर्सां जालीं. मागीर मदें गॅप बी आसलेले हांगा. मदें गॅप दवरली. आनी हांगा लोक येता कशे आनी तुमची स्ट्रॉबेरी खपता कशे? पयलीं आतां पयलीं थोडीशी कमी आसलेले लोक. आयज मातशे चड आसा. पण स्ट्रॉबेरी खपता तुमची? हय स्ट्रॉबेरी खपता. आयज पळय ना कांय. आतां लोकांक तन्नेली काडून दिवची पडटा. आनी सरकारा वाटेन मदत तुमकां कशी मेळटा? सरकारा वाटेन ही सगळे झाडांचे कितें दिवपाचें आसा तितलें सरकार दिता आमकां. म्हळ्यार सरकारा वाटेन फूल सपोर्ट आहा. However, one of the 3 strawberry farms in the village faced challenges with regards to access to water, electricity and proper roads for tourists to visit. They have reported damage to its plants from an unknown cause, significantly impacting production. 3 फार्मां आसा हांगा. 3 भितरली 2 फार्मां आसा ती बरी आहा. पूण आतां 3री फार्म जे पयले फार्म सगळ्याच्यानी पयली जे महिला मंडळान रोयिल्ले फार्माची परिस्थिती पळयल्यार मातशे खंय तरी दिसता की जी पीक आसलेली ती खंय तरी पेड्ड्यार जाल्ली आसा. आतां हे कित्याक लागून जाला? मे बी क्लायमेट चेंज आसूंक शकता या कीड लागूंक शकता अशें जावंक शकता. सो हे जे महिला मंडळ तेंचे म्हणणे आसा की गेल्या वर्साक खंय तरी पीक खंय भरपूर जाल्ली पूण ह्या वर्सा सगळी जी झाडां आसा ती मेल्ली आसा त्या खातीर तांकां ह्या वर्साक लॉस फेस करपाक पडटलो अशें तेंचे म्हणणे आसा. पयलीं मॅडम म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान कितें तरी हांगा मदत करपाक जाय. आमी आतां मडगांवच्यान हांगा येयल्ले पूण तांचे कडेन उलयता आसतना म्हाका आतां कळ्ळें की तांकां कितलो त्रास जाता तो. की गव्हर्मेंटान अशी मदत करची म्हणल्यार उदका खातीर एक लायटी खातीर
ती आतां गांवांत रावता पूण तांकां अशें तितल्यो कांय फेसिलिटीज ना. तितलो मडगांव, एक फातोड्डा, सांग्यार सुद्दां अशें कितें तांकां बेजीक नेसेसिटी आसा ती तरी मेळची. तांचे कडल्यान कळ्ळें की रोंपे घेवपाक तांकां थोडे पयशे मेळटा म्हणून, अशें सबसिडी टायप कितें तरी. पूण तांकां अशें गव्हर्मेंटान मातशें ताचेर ध्यान दिवचो की कितें तरी. आतां हांगा आसा स्ट्रॉबेरी प्लांटेशन, गोंयतल्यान कितें जाता स्ट्रॉबेरी प्लांटेशन म्हणटकीर महाबळेश्वर चल्ले, पूण आतां गोंयांक नेत्रावळी आतां हांगा आसा म्हणून कोणाक खबरूच आसपाना. रोड सगळे आसा बारीक, भुरग्यांक कितलो त्रास जाता तेमकां कोणें भायर सांगलें. स्कुला वचपाक एक बस घाल्या म्हणून, पूण ती अशी कठिनाई तांकां फेस करची अशें म्हाका दिसना. म्हणजे कितें तरी करपाक जाय अशें गव्हर्मेंटान. हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरेश सतरकर.